वीडियो बना सर कंप्लेंट आमचे भाटे काबार 40 वर्षांनी कोणे खबर पण 40 वर्षांची हाटी लागलेली आणि शैलेच्या हाडून टाकली अजून विश्वास हांव विश्वास म्हणून आम्ही येले कित्याक विरेश आमचे फुडें व्हरत काम सांगतात रे सर ही गाण सगळी मिटा तर आसात गार्बेज हाडून घालता सगळे सॉर्ट करपिटा जावपाना पिक्चराक तांकां पयले हाडलेले in order to remove salt. But then they sublet it to the others. Now the others have become like bosses here from Karwar and all here. की आता तेंकोच एक दीस शकता वो तुमका वो आमका वयल्यान 50,000 एडवान्स कोण ना काम करता एक तातून मिठाकार आहा पयले ताका कितें इन्कम जाता इनकम म्हणून कितें जाता ते मीठ पिकता तशें पावस पडले अंदाज म्हण तुका तुका काडून ते 60,000 तुमी काडटा ते पयलीं कितें जातालें शिक्षणाक पेमेंट करताले आतां ते वद्दान जाला समज 50,000 केले वत ते घेवन गेले जाल्यार पावस येत जाल्यार भाटकाराक पे आम करपाचें डिपेंड ऑन एरिया त्यांचे विषय हा थोडे कडेन क्लिनिंगाचे प्रॉब्लेम येतात कचरो भितर येतात सायन्टिफिकली दे आर डुईंग गुड म्हणजे एक्चुअली it may be used for cosmetics also, it may be used for food also. But आमच्याकडे proper facility ना which can be packed and proper मसाई आणि आमचे फोळे पळय हे न्हू उदकाचे हे सगळे पुरवलाय पयलीं इतली फोल जाली आमकां सोलान तें जायना आतां उदक हाडून येता सगळें ब्लॉक जावन तें उदक नाल्यार आमचे पयलें उदक कितें उरना जालें डायरेक्ट दर्या पळयताले इतलें आतां पुरवलाय फोळ आनी आमी सरासर दाखयलें दाखयलें फोळी दाखयल्या सगळें झाडांनी हें जालां पुरवलें आणि तुम्ही ऐकून घेतले तर आता किती सोल्युशन किती पाहिजे हय असेंब्लीन आमदार बाब गिरीश बोरकार आणि सॉल्ट पॅन मिठागराचो विषय काडिल्लो आणि ताच्या सांतोद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन अप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 50 मिठागरां आसा ऑन एन एवरेज एकट्याची 4 ते 5 एकर लँड ही एकट्या मिठागराची आसा ही रिवायव जावप सर्वायव जावप गरजेचें आसा त्या प्रमाणे आमच्या बायोडायवर्सिटी ओके मिठागराचे खातीर सेपरेटली पॉलिसी आमी लॉन्च केली हांगा आयल्या उपरांत तेंचे आयकून घेतलो तांच्या खातीर मेनली म्हणजे मानस बांदप आनी मिठागर निवळ करप मानस बांदचें काम हें आमच्या WRDच्या मार्फत येता ते ऑक्टोबरांतल्यान सुरवात जातलें मिठागर परत एकदां तांकां मार्केट मेळोवन दिवपाक म्हणजे आमच्या बायोडायवर्सिटी ते अरेंज केला जो युनीट ते सगळे विकत घेतलो तांच्या खातीर तेणें आपयला ताका जेणे करून ताजें मीठ हें सगळं टेस्टिंग करपाकूय आमी धाडला इट इज फॉर द कॉस्मेटीक पर्पज फॉर द कन्झम्पशन पर्पज त्या खातीर आतां पर्यंत सगळे रिपोर्ट रेडी करून घेत आसा आमी एकदां सगळे रिपोर्ट रेडी जाले काय ताज्या उपरांत ताजेर आमचे जी पॉलिसी डिसिजन फायनलायज करतले बट हेजेन मिठागार गोंयांतले जे युनीक मिठागार ते दवरप ही काळाची गरज आसा हेजेन बायोडायवर्सिटी गोंयची
आणि ती बायोडायवर्सिटी मेंटेन दवरपा खातीर सरकारान असेंब्लीन प्रॉमिस दिला त्या प्रमाणे ते आम्ही करतले हेजें हांव आश्वासन दिता. कारण तेणी मुद्दामून आमदार विरेश बोरकारान हो विशय रेज केलो आणि ते दवरपा खातीर आमचें सरकार हें आसा पळय कार्यरत आसा. विधानसभेन इशू रेज केलो ना सीएमान येवन हिंगासोर तेंचे आयकून गेलेले आहा. तर कितले पासून हे जातले? आम्ही गेले विधानसभेन एक रेजोल्युशन घातलेलें आणि ते रेजोल्युशन म्हणजे सॉल्ट पेन्साचेर आणि आमचे तुम्ही पळयता आसतले सॉल्ट पेन्स जे ओनर आसात ते हांगा सगळे फार्मर्स एकटे जाल्ले. मेन म्हटल्यार जो प्रश्न तेंच्यांनी मांडलेलो की आमकां सॉल्ट पेन्स जे आमी करता एक प्रायवेट कसो जाल्लो आसा आणि आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान मागणी सपोर्ट ना. जावं तेंचे बांद बांदपाक, जावं तेंचे मानस बांदपाक, जावं तेंचे खंयो घुस्पोवपाक, जावं तांकां सबसिडायज कितें तरी दिवपाक लागून कित्याक लेबराची कॉस्ट आसा, मॅकनायज फार्मिंग मॅकनायजेशन करपाक लागून अशें कांयच तांकां सपोर्ट जो आसा तो सरकारा कडल्यान ना. आनी इतलीं वर्सां म्हटल्यार जेन्ना आमी स्वतंत्र जाले इतलीं वर्सां कितलेशे सरकार येवन गेले पण तांकां एक सायडीक मारून उडयल्ले भशेन एक हें केल्लो कित्याक इंडस्ट्रीच्या अंडर तांकां घालून उडयले आनी इंडस्ट्रीचेर लक्षूय दिना. सो ताका लागून आमी जें रेजोल्युशन घातलेलें आनी त्या रेजोल्युशनाचे हितून आमी सगळे हे प्रश्न जितले आसा जे आमच्या सी सॉल्ट फार्मर्सांनी आमकां मांडलेले तेच प्रश्न आमी असेंब्लीन मांडले आनी त्या प्रश्नाची जी जाप आसा म्हटल्यार तें रेजोल्युशन आमकां एक आश्वासन जे चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंता कडल्यान गावलें की आमी हेज्या बाबतींत चिंततले आनी ती पॉलिसी कितें तरी पॉलिसी स्ट्रक्चर जो आसा तो इम्प्लिमेंट करतले आनी त्या प्रमाणे आयज तेंच्यांनी जो आमी आनी दुसरें सांगलें तेंच्यांनी सायट विजीट करतले येवन पळयतले की एक्झॅक्टली कितें आसा तें. सो त्या प्रमाणे आयज तेंच्यांनी येवन सायट विजीट केल्ली आसा अलॉंग वीथ आमचो एग्रीकल्चर डायरेक्टर, आमचो बायोडायवर्सिटीचो डायरेक्टर आनी WRDचो जो डायरेक्टर आसा हे सगळ्यांक घेवन आयज सायट इन्स्पेक्शन केलें. सॉल्ट फार्मर्स आमचे पंच मेंबर्स, बायोडायवर्सिटीची लोकल पार्टीची बायोडायवर्सिटी आसा हांकां सगळ्यांक घेतले आनी वांगडा ही सायट इन्स्पेक्शन केलें आनी पळयलें म्हटल्यार एक्झॅक्टली फार्मर्सांची रियलिटी म्हटल्यार कितें इश्यूज आसात आनी तेंच्यांनी अंडरस्टँड जावन एक आश्वासन दिलां की हें काम आपूण करून घेतलो आनी एक पॉलिसी स्ट्रक्चर जो जाय खूब गरजेचो आसा तो आमी इम्प्लिमेंट करतलो. सो आमी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्सान आमी ह्या आतां तेणें सांगलें की ऑक्टोबर पर्यंत हेची फायनलायझेशन जातलें आनी फायनल सबसिडायज म्हटल्यार कितें तरी सबसिडी जाय ती सबसिडी ऑक्टोबर पर्यंत फायनलायज करतले आनी ती आउट करतले. आतां तेणी प्रॉब्लेम सांगले खास करून बांद हे करपाचे आनी खोलावन हे करपाचे सगळे ते फूल सांगले कचऱ्याचो इश्यू सांगलो तेच्या बाबतींत तुमचें हें कितें पळय बांदांची जी आसा दुरुस्ती खूब गरजेची आसा. कितें जाता एवरी टायम जे सॉल्ट फार्मर्स आसा ते ओनर्स आसा तांकां बांदचे पडटा, रिनोवेट करचें पडटा, कितें मोडलें नाल्यार आपणाची JCB घालून जावं लेबर घालून तें काम करचें पडटा आनी ताका बोल्सांचे पयशे मोडचे पडटा. तुमी चिंता की एक तें काम केलें समज 1 लाखाचें काम केलें जाल्यार तांकां फाल्यां बेनिफीट कितलो आसता 20,000 येतलो. सो अशें म्हणजे लुकसाण आसा म्हणजे लॉसान वयता. सो ताका लागून मागीर एक एकटो करून फार्मर जे आसा ती हें फार्मींग म्हटल्यार सॉल्ट फार्मिंगाची आसा ती बंद करता. सो ताकाच लागून तो पॉलिसी स्ट्रक्चर इम्प्लिमेंट जालो तांकां फार्मिंगाक कितें तरी सबसिडी गावता तें सारकें जातलें. दुसरो प्रश्न आसलो तो गार्बेज डंपिंग. हो गार्बेज डंपिंगाचो प्रश्न जो आसा तो आमी असेंब्लीनूय मांडलेलो. जेन्ना आमकां फार्मर्सांनी सांगलें की अशें अशें आसा हांव सायटीर बसून वचोन हांगा इंटरनल सायट आसा ते सायटीचेर इंटरनली खुबशे गार्बेज डंप करताले आनी जो पोल्युशन जें आसा तें मोठ्या प्रमाणांत जातालें. आमी जो गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा तांकांय सांगलें तेंच्यांनी येवन केलें आनी पुलिसेन कंप्लेनी दिवपाक लागले. पण तरी पूण कंप्लेन बसून केल्यार म्हटल्यार अशी हें करून दाखोवंक सोदता की तरी पूण आमकां कोण काय म्हटल्यार जे फार्मर्स आमकां तें सांगता की ते म्हणटा की कोणूय आमकां कांय करूंक शकना. आतां तेंच तेंच्यांनी सीएमाक सांगलें. सीएमान सांगलां की आपूण इनिशिएट करता. आतां आमकां पळोवपाक जाय की कितलें इनिशिएट जाता कित्याक आमकां मेन म्हटल्यार जाय की ही ट्रेडिशनल फार्मींग जी आसा ती सर्वायव दवरपाक आनी फुडलीं जनरेशनाक ही फार्मींग व्हरपाक लागून.